नमस्कार, हांव सत्वशिला चंदू मालदार, प्रेसिडेंट ऑफ सम्राट क्लब आल्दोना. आमी सम्राट क्लब आल्दोना आर्ट एंड कल्चराक एक आमी प्रमोट करता. आमी दर वर्सभर आमी भरभरून कार्यक्रम करीत आसता सम्राट क्लब आल्दोनाचे. आतां आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा ती कायट फेस्टिवल रिगार्डींग. आमी दर वर्सा कायट फेस्टिवल करता. हो आमचो 9th कायट फेस्टिवल आनी ह्या वर्सा आमी चिंतलें की हो कायट फेस्टिवल मातसो बऱ्या भाशेन करचो, बऱ्या व्हडल्या पद्दतीन करचो. दर वर्सा आमी आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी तितल्या मर्यादीत आमी करतालीं कायट फेस्टिवल. सो आमी आतां ऑल गोवा कॉम्पिटिशन करपाचें ठरयलां. तें आमी 1 मार्च 2026 ह्या दिसा करपाचें आसा. तुमचें आयज सगळ्यांचें स्वागतूय केल्लें आसा. तेन्ना आमच्या मदीं आसा आमचे प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर तशेंच IPP सर्वेश रायकर, सेक्रेटरी रामा केरकर, प्रोग्राम डायरेक्टर गोपिकांत शिरोडकर. तेन्ना आमचे फुडले आतां कार्यक्रमाचे सगळें डिटेलींग आसा पळय तें आमचो IPP सर्वेश रायकर हे तुमकां सांगतले. नमस्कार सगळ्या पत्रकार भावांक परत एकदा. आतांच आमच्या अध्यक्षान सांगलेल्या प्रमाणे सम्राट क्लब आल्दोना दर वर्सा पतंग महोत्सव घडोवन हाडटा. 2017 आमी पयलो आमचो पतंग महोत्सव मनयलो. तसोच दर वर्सा तेज्या उपरांत दर वर्सा आमी हो पतंग महोत्सव घडोवन हाडटात. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हो महोत्सव आमी एक आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लेवलाचेरूच आमी दवरून हो दर वर्सा मनयतात. पण असो अंदू आमचो एक निर्णय जालो की हो मोठ्या प्रमाणान म्हणजे गोंयभर लोकांक ह्या पतंग महोत्सवान भागीदार करपाक मेळटले असो आमी विचार केलो. आनी अंदू एक मोठो म्हणजे चडूय मोठो न्ही पण सादारण सगळ्या गोंयकारांक हितून ह्या महोत्सवान भाग घेवंक मेळटलो असो आमी विचार केलो. आनी आमी फर्स्ट ऑल गोवा कायट फेस्टिवल असो ह्या वर्सा मनयतात, जो मार्चाचे 1 तारखेर जी आल्दोना प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा तेजे फुडें एक व्हडलो ग्रावंड आसा थंय हो जावपाचो आसा 2 वरांचेर. आनी हितून सांगपाचें म्हणल्यार कायट फेस्टिवल हो आमी एक्चुली सम्राट क्लब आल्दोना आतांच आमच्या अध्यक्षान सांगलेल्या प्रमाणे कला आनी संस्कृती हो टिकोवपाक लागून हे क्लब हो वावर करीत आसा. गोंयभर आमचे 38 क्लब आसात आनी ते पैकी हो एक सम्राट क्लब आल्दोना एक क्लब आसा. सम्राट क्लब इंटरनॅशनल हेज्या खाला हे सगळे क्लब वावर करतात आनी आमचें कार्य आसा कला आनी संस्कृती ही टिकोवपाची. आनी तेजोच भाग म्हणून हो आमी पतंग महोत्सव आमी दर वर्सा घडोवन हाडटात. आनी तितून स्पर्धेचे व्हडलेशें आसना पण भाग घेवप इम्पॉर्टंट आसता. आजकाल भुरगे वायट हितून मार्गान गेल्ले आसात आनी तांकां आदली आमची परंपरा खबर ना. हो पतंग महोत्सव एक्चुली जे आमचे मकर संक्रांत जाता त्या उत्सवाच्या निमतान हे आदी आमी सगळे पतंग उडयताले. आनी आमी हरशीं दर वर्सा हो जानेवारी फेब्रुवारीच्या मदीं आमी हो महोत्सव घडोवन हाडटा. पूण अंदू आमकां मातशी लेट जाल्ली आसा. कार्यक्रम मातशे ठरोवपाक लागून मातसो आमचो टायम गेल्लो आसा आनी थोड्यो अडचणी आमकां आयिल्ल्यो आसा म्हणून आमी हो फुडें दवरलेलो आसा. तर हो कार्यक्रम मार्चाचे 1 तारखेर जावपाचो आसा. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमकां चीफ गेस्ट म्हणून आमकां उपस्थित हांगा जावपाचे आसात एडवोकेट डॉक्टर तारक आरोलकर जे म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलर जावन आसात. तशेंच गेस्ट ऑफ ऑनर आमकां हांगा उपस्थित जावपाचे आसा ह्या कार्यक्रमाक डॉक्टर संजय कोरगांवकर जे MBBS आसात, डॉक्टर आसात. तशेंच स्पेशल इन्वायटी आमचे सम्राट क्लब इंटरनॅशनल स्टेट 1चे जे अध्यक्ष आसात आमचे बाब सम्राट शशिकांत पुनाजी सर ते हांगा स्पेशल इन्वायटी म्हणून उपस्थित रावपाचे आसात. तशेंच आदले SCI स्टेट 1चे अध्यक्ष सम्राट प्रवीण सबनीस सर हे हांगा ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावपाचे आसात. तशेंच ह्या कार्यक्रमाक की नोट स्पीकर स्पोक्सपर्सन म्हणून मिस्टर शैलेंद्र मेहता जे एक लेखक जावन आसात. तांकां ह्या महोत्सवा बद्दल भरपूर ज्ञान आसा
ते ह्या महोत्सवाक उपस्थित रावपाचे आसात. ते कांय आपले भाश्य